उदकाक लागून जायते कडेन लोकांचे हाल चल्ल्यात। म्हापसा वाठारात खंटा थंय उदक सापडले खरे, पण लोकांक ते पावना। पायपलायनीत खंय तरी लिकेज आसा असो दुबाव लोकांनी उक्तायला। संबंधित अधिकाऱ्यांनी बेगोबेग उपाय काडपाची गरज आसा। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। सध्या आमी आसा म्हापसा वाठारान जे जनता स्कूल आसा थंय राजवाडो आसा त्या वाठारान आमी उबे आसा। हांगासर गेले 15 दीस जाले उदक ना। जो क्रिसमस जालो तोही हांगासरल्या लोकांनी विथआउट उदक काडलो। उदक ही प्रत्येक मनशाची मूलभूत गरज। आयज उदक ना जाल्यार आमी कसलेच काम करू शकना। पण ह्या वाठारांतल्या वाठारान गेले कितलेशेच दीस जाले उदक ना। लोकांचो एकूच डिमांड आशिल्लो की आमकां उदक टायम टू टायम येवपाक जाय। उदक येता पण ते खूप कमी प्रमाणात येता। खूप उदकाचो जो प्रेशर आसा तो खूप कमी आसा। आयज हांगासरल्या ज्या वाठारान दोग जाण रावपी आसा तेंच्यांनी हांगासरचे इन्स्पेक्शन केले बिकॉज कित्याक उदक येना, पायपलायनींग कितें जाला हें पळोवपाक। तेंच्यांनी आयज जर हांगा पळयलें खंटा थंय तांकां उदक मेळपाक लागलें। अशा परिस्थितीन ही जी पायपलायन आसा ती खंय तरी लिकेज जाता अशें आमकां कळटा। हेजें जे इन्व्हेस्टिगेशन आहा ते करीत आसा आनी उदक आयज कित्याक ना हे हांगासरले जे कावन्सिलर आसा ओ कोण ऑथॉरिटीज आसा तेंच्यांनी आयज पळोवपाची गरज आसा आनी बेगीनच्या बेगीन जे उदकाचो जो प्रॉब्लेम आसा हो खंय तरी आयज सॉल्व जावपाक जाय। सणा परबांक लोकांक उदक मेळना ही खंतीची गजाल जावन रावल्या। केबल घालपाक खंटाना उदक फुकट वता हे पळोवन थळावे फुर्योज जाल्यात। क्रिसमस आमचो सुरू जाल्लो जो सण आसा, कुचेली लोकांक उदक ना। विदाउट उदकाचे तेंच्यांनी क्रिसमस आपलो मनयलो। तेंचे त्रास कितें आहा ते तेंकांच खबर आसा। आमचे अख्खे जे आमचे म्हापशे आसा तेतून जे केबलिंगचे काम जेन्ना जाल्ले आसा ते इतले कितें म्हणटा तेजी जी क्वॉलिटी आसा इतली थर्ड क्लास आशिल्ली कामाची कॉन्ट्रॅक्टराची। आनी तितलेच न्हू, तो जेन्ना काम करता तेजे इन्स्पेक्शन करपाचें काम आसा आमचे चीफ इंजिनियराचे। तेंचो स्टाफ कोणूय तेंच्या वांगडा हँड होल्डिंग करपाक नाशिल्लो। तेजो दुश्परिणाम म्हणटा तो आयज कोइन्सिडेंटली आमी काम करताले, आमचे उदकाचे पायप जे आसा सायडीचे ते फुटलेले तेका रिपेर करताले। जेन्ना आमी हांगा येवन पळयले जाल्यार हे जी जमीन आसा ती ओली दिसताली। हांवें म्हणलें माती काडून मातसो पळोवया। तर माती जेन्ना आमी काडून गेले तर पळयत जाल्यार ह्या अख्खे भुंयेन खंयसून हांव माती काडटा जे तेंच्यांनी खडला तो ट्रॅक जो आसा थंयसून उदक येता। आतां म्हाका एक सांगा, हे जे PWDची जे बिलां जी आसा जे आमी फारीक करता ती काय फकाणां? म्हयन्याक जे आमी बील फारीक करता ते आमकां जेन्ना उदक दिता तेका फारीक करतले। हे उदक जेन्ना भुंयेन आसा आमच्या तोंडाक लागना। हे उदक जेन्ना भुंयेन आसा आमच्या आंगांक लागना। हे उदक जेन्ना वेस्ट जाता आनी आमकां गरजेक येना तर कसली बिलां फारीक करपाक लायता आनी आमी बिलां कित्याक फारीक करपाची? हे हेंच्यांनी फोडलेले केबल घालपा खातीर। ते निमित्तान जेन्ना ते उदकाची पायपां फुटली ते कॉन्ट्रॅक्टर जे आसा तेंचे काम जे आसा क्वॉलिटी जी आसा कामाची एकदम पुअर आशिल्ली। तेका लागून उदक जे आसा ते सगळ्या कडेन म्हापशेन अखंड म्हापशेन तो गळटा आनी जर तो गळटा तो वेस्ट जाता आनी तुमकांय लुकसाण ते गव्हर्मेंटाक जेन्ना फिल्ट्रेशन करता आनी जमनीन घालता आनी आमच्या तोंडाक पावना तर तुमकांय लुकसाण आनी आमकां घरा जेन्ना उदक मेळना आनी आमी बिलां फारीक करतली ते आमकांय लुकसाण। सो हे जे गॅप जाल्लो आसा दोगांके मदीं जो गॅप आसा तो कवर करपाचो काम आसा। हांव रिक्वेस्ट करता PWD इंजिनियराक जाता तितके बेगीन एक्शन घेवंक जाय। आतां तुमी पळय जाल्यार खंयचे वाड्यान वचात वचून खंयचेय लोकांक विचार ते सांगतले तुमकां की आमी कंप्लेन दिल्ले आहा PWDन, कोण येना, इन्स्पेक्शन कोण येना। कित्याक दीस इज गोईंग लायक टँकर माफिया म्हणटा पळय तशें हे आतां कॉन्ट्रॅक्टराचे जाल्ले आसा। कॉन्ट्रॅक्टर बेस हे जॉब दितात हे आनी हे सुशेगाद ऑफिसींनी बसतात। आतां हे एरिया एकूच एरिया न्हू, ही पळयता ती एरिया न्हू, हे एरियान तुमी लायनीन वचात तुमकां एटलिस्ट 5 जाग्यार लिकेज मेळटले। आतां हे कोण करपाचें? म्हणजे आयज आमी खोरे आनी हातोडी बीन सगळे घेवन कामाक लागला म्हणजे कितें फुडें आमीच करपाचें हे? म्हणजे सरकार कितें करतले? घरा बसून एसीन बसतले आनी खातले पयशे। हांव सरकाराक मागता जाता तितके बेगीन इंजिनियर चेंज करात म्हापसाचे, नाल्यार सरकारूय रिजायन दिवंक दी, इंजिनियरूय रिजायन दिवंक दी। आमी करता, पब्लीक करता काम। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।